हांवें 2 कविता हाडल्यात. म्हजे कडेन एक 4 व्हिलर व्हेकल आसा. एक दीस सडनली त्या गाडयेर म्हाका एक मांकोड दिसलो आनी तो मांकोड खंय तावन आयलो म्हणून ह्या कविते द्वारे हांव सादर करतां. दफ्तराक हांव भायर सरतना म्हज्या धुवेन म्हाका सांगलें, डॅडी बस स्टॉपाक पावयता गे, म्हजें बस सुकलें. गाडयेर ताका बसोवन हांवें वाहन चालू केलें. मार्गाक पळोवन चलयतना हांवें ताच्या लागीं उलोवंक सुरू केलें. पुता, बरें करून शिक, वेळ पाड करिनाका. फ्रेंड्सांक पयस दवरू, मोबायलार चड उलयनाका. टीव्ही पळोवनची उणी कर, रातभर बसनाका. सकाळीं वेग्गीं उठ आनी शिक, आळसाय करिनाका. जिणेंत पुता शिस्त मस्त गरजेची. जिणेंत शिस्त मस्त गरजेची. आतांच तुवें ती शिकाजे. सुरवेर थोडे कश्ट जातात, पूण प्रयत्न आमी करचे. धैर्य केन्नाय होगडावंक नजो पुता. धैर्य केन्नाय होगडावंक नजो. आत्मविश्वास दवरिजे. आमचें उणेंपण लेखी नासतना दुसऱ्यांकी हुरुपान भरिजे. बस स्टॉप आयलें. गाडी रावून म्हज्या धुवेक हांवें देखलें. कानाक मायक शिरकावन मोबायलार तें पोदां आयकोनासलें. मायक काडून म्हाका पळोवन आंबोर पिकें हांसलें. डॅडी तुवें कांय सांगलें गी अशें विचारी लागलें. घडयेक हांवें चिंतलें, कांय सांगूंक ना पुता म्हळें. बेगीनच देंवून वचूं हाळें तुजें बस आयलें. म्हाका टाटा करून म्हजी धूव बसार चडलें. मोतीन म्हज्या जडाय घेवन हांवें वाहन गुंडायलें. मुखार वचून गाडी रावून हांव सकयल देंवलो. उबे रावन देखतना म्हाका म्हज्या गाडयेर एक मांकोड दिसलो. तुमी विचारिनाकात खंय तावन तो मांकोड तितल्या भितर आयलो. दुबावा विणें तो मांकोड उंच जावन आसलो. आनी एक म्हजी एक कविता हांवेंच बरयल्ली एका सवाला रुपार. मनशा जिणेचो वाळो काळजान तावन साहीत जावन वळताना थोडे आदले उडास मनशाक दुखांच्या रुपार त्या वळ्या संगी वळतात आनी तो आदलो उडास येताना अशें एक सवाल उपजाता. हांवें म्हाकाच केल्लें हें सवाल. बाळपणा विशयांत खंय गेलें, खंय गेलें म्हज्या बाळपणा. म्हजे संगी सदांच रावून संगीन जीवन रंगीन करून. तुजे संगीन देखलेलीं ती सपनां सक्कड फुटोवन उडोवन. खंय गेलें म्हज्या बाळपणा, खंय गेलें म्हज्या बाळपणा. कित्या इतलें निश्ठूर जालें. वाटेर सांडून कित्याक गेलें. मेटान सडचें उंबार दाखोवन तरणाटपणाक लोटून घालें. आवय बापूय तावन मेकळें केलें. कुटुंबाजिणें तावन वेगळें केलें. काळीज तुजें फातोर करन. खंय गेलें म्हज्या बाळपणा. सूर्यो तरणाटपणाचो पर जळतना पासांत मोगाच्या सांपडलो. दोळे आसून आंधळो जालो. उबिराच्या फोंडान पडलो. हेंच संपूर्ण जीवन म्हणून भरपूर हुरुपान उडलो. घातकी मोग तो म्हूण कळतना बसून नशिबाचेर रडलो. इतलें निरासपण म्हाका दिवन खंय गेलें म्हज्या बाळपणा. दोळे उक्ते जातस जिणये मिसांव जारी जालें. काजार म्हणल्यार गुडांत रिगोवन स्त्रियेक एका पोतीन गेलें. भुरगीं बाळां कुटाम बांदून तांतून तांचेंच सूख देखलें. दुकां पियोन तरी जिवान म्हजेंच सारलें. अशें म्हाका कुर्सार मारून खंय गेलें म्हज्या बाळपणा. उपरांत मुखार उत्तर प्रायाक आतां पावलो. हें न्हय एक विशेश नावाल. मुखार वेसो हांव घडयेक रावून विचारतां तुका एक सवाल. खंय गेले ते कच्चे रूख, आंब्या तोरां, गुडे दोंगरू, कुट्टी दण्णो, बॅट बॉल, बरोवन बोळचे उदका वळू, गाद्या मेरो, रेडे पाडे, बाबान कोसचे जुवान आंगोरू. भुरग्यां संगी एकामेका
उदकांत उदाक उडोवन खेळचे खेळ पावसांत भिजोवन किंक्राट घालून गुड्यार घालच्यो लागमुडयो पाठ पिठो करता म्हण बाबान हाडच्यो काजऱ्या बडयो काळीज आतां दुखता कशें तें तुका कशें कळचें तुवें म्हाका होगडावन घेतलां आनी तुका हांवें कशें मेळचें पयस म्हाका केलें तरी हांवें तुका कशें विसरोवन सोडचें विरार जावन भडकता हांव बाळपण म्हजें खंय तावन हाडचें जल्मन परत ये म्हजे थंय ये म्हज्या बाळपणा जल्मन परत ये म्हजे थंय ये म्हज्या बाळपणा थँक्यू